नमस्कार, हांव सोकोलिना तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्रांक येवकार दितां. दुडू घेवन सरकारी नोकऱ्यो दितात ते विशींची कितल्योच घोडण्यो उजवाडाक आयल्यो, पूण ह्या घोटाळ्याचो संबंद तिरायेन बीजेपी कडेन आसा. साबार पुलीस स्टेशनाचेर ह्या दुडवांच्या लुटपांत मोठ्या मोठ्या मनशांचो सांपडायल्यांत तें फकत तांचें तोंड बंद दवरूंक. ज्या पद्दतीचे इन्व्हेस्टिगेशन आयज जावपाक लागला पण एक मनीस सुद्दां सुटचो ना. तो खंयचेय पार्टीचो आसुनी, तो कोणाचोय आसुनी, हांव कोणाकूच सोडचो ना. म्हणून हांवें सांगलां म्हाका डायरेक्ट जे सांगपाक येतात पळय हें केलां हांव ताका सांगता पयलीं कंप्लेन फायल कर आनी मागीर म्हाजे कडेन त्या शिवाय म्हाका सांगपाक सुद्दां येवं नाका. जे काल म्हाज्या रवींद्र भवनांत थंय मेळपाक गेले ताका सांगलें कोणूय आसुनी, इररिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इररिस्पेक्ट कोणायचो कोण एक मनीस सुद्दां सुटचो ना. आनी त्या खातीर अननेसेसरी हे जे थोडे बेश्टेच म्हणजे आमच्या पार्टी लिडरांची जी नांवां घेवपाक लागले ते बेश्टे आसात. त्या खातीर आमी लास्ट एंड पर्यंत वतले. एक सुद्दां म्हणजे आतां पर्यंत 18 जाण अरेस्ट जाल्या, त्या सगळ्या जाणांचे म्हणजे स्टेटमेंट्स हे सगळे खंयच्याच इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान सुटचे ना. जे कोणाचे हांव आजुनूय परत अपील करता म्हणजे ही लागलेली कीड आसा, कीड. पूण आतां तुम्ही म्हणटा पण त्यांचे लिंक्स सरळ सीएमाक जी कोण अक्यूज जाली ती सीएमाक मेळपाक येली म्हणजे इतले लोकांक भंय ना डायरेक्ट सीएमा पर्यंत पावता. म्हाका दिसता की तुम्ही म्हणटा की गोंयचो सीएम जो खूप एक्सेसिबल आसा, सहज तो पीपल फ्रेंडली आसा, लोकांक सहजपणान मेळटा. मेळूं ना जाल्यार तुमीच पांय म्हणटाले की मेळत ना मरे तो तेजी अपॉइंटमेंट घेवची पडटा. सो म्हाका दिसता की कोण कोणा वांगडा आतां सुद्दां म्हज्या वांगडा जर कोण हांगा उबो रावलो आनी ताणें जर फोटो काडलो आनी फाल्यां जर तेजी गजाल कितें तरी मेळ्ळी जाल्यार तुमी म्हणटा तो सावयकराचो म्हणून तशें जायना तें. ही सगळी प्रकरणां 2019 उपरांतूच कित्याक जाली, पयलीं कित्याक जावना अशें दिसता तुमकां? न्ही म्हाका दिसता की मोडस ऑपरेंडी केन्ना कशी केन्ना खंय तयार जाय तेजे बद्दलचे आमी डेट सांगपाक शकना. पूण जेन्ना ही गजाल जाता तेन्ना ती कारवाय करप हें म्हत्वाचें आसा. पूण आतां इतल्या जाणांक ताका अरेस्ट केल्या ते खंयच्याच मिनिस्टरा कडेन तेंचो लिंक ना तें हांव कशें सांगतलो. रिपोर्ट आयले तुका कळटलें मरे पोलिसांचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू. You said 18 have been arrested so far. Yeah, right. How many are your party members in that? Where? In this 18? Nobody. पराग लायकर हांवें सांगलें तर रे पयलीं आशिल्ले का म्हणटात? पयलीं जे कोण आशिल्ले आनी जर लक्षांत आयिल्ले आसात ते आमचे कोण ना आनी जर असले आसात मेळ्ळे आसात जाल्यार तुमी दियात तांकां काडून उडयता. How can we dealing from them now? After arrest? Then I'll tell you one thing. You have to deal with them. Once somebody is one second, let me answer. If you are so enthusiastic to listen to me, then you have to have patience. की आमचो जर कोणी एखाद्या सोशल क्लबाचो आसत, खंयच्याय कमिटीचो मेंबर आसत जाल्यार आमी कितें करतात, ताणें केल्ली वायट गजाल जर आसत जाल्यार तातूंतल्यान तुमी डिलिंग करता काय तसोच दवरतात सांबाळून ताका काडून उडयतात मरे. आनी ही तर पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी डेफिनेटली जर कोणी अशी गजाल करता आसत जाल्यार तेजे कडल्यान ताका हांगासरल्यान डिसोसिएट करतले आनी करपाची जबाबदारी पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीची आसा. Is the BJP able to distance itself from the job scam with more and more cases getting attached to the party? Yesterday, when Advocate Savaikar has addressed the press, he has said very clearly that even if somebody was a party member at some point of time, you cannot hold the party responsible for it. Some member at some point of time, that person is not a member today, as he has also spoken. So it's wrong of you to say that the party is involved or whatever. That's not the case. You have to appreciate that the first FIR in this case was registered at the instance of the Honorable Chief Minister, and the Chief Minister is very clear that investigation has to go to the root of it. So there's no doubt. And once that FIR was registered at the behest of the Honorable Chief Minister, subsequently people have come forward. Those who have been cheated have come forward. They have got confidence in the government and the police that they are taking action, and therefore more FIRs have been registered and arrests have been made and properties have been attached, and you see the government and the police is taking action. The police is wanting to go to the root of it and acting in that direction. So it's not correct to say that the party and all that. Please understand, the government is serious in this. The Chief Minister has said nobody will be spared who is guilty or who is involved in this and all that. आता तो उजो पेटला पळय तेंचं आता फक्त काम हा सिंगल ऑब्जेक्टिव्ह फायर फायटिंग करून उजो एक्सटिंग्विश करपाचो. दॅट इज द ओनली ऑब्जेक्टिव्ह. तेका लागून आता स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लेम सुद्दां आमी बारीक पळयत जाल्यार चेंज जावपाक लागला, अपील्स येवपाक लागला. अशें जर आनीक कोणा वांगडा घडला जाल्यार येया आनी कंप्लेन करा. सो दॅट इन्व्हेस्टिगेशन्स विल बी लिमिटेड टू ओनली कंप्लेन्स वीच हॅव बीन फायल्ड. ज्यांचे कडल्यान पयशे घेतले आनी तांकां जॉब लागूंक ना जाल्यार तेंची रिकवरी करून दितले आनी द मॅटर एंड्स दे. बट दीस इज नॉट द ट्रू सोल्युशन टू दॅट प्रॉब्लम. आनी तेजें एक्चुअली ट्रू सोल्युशन आतां BJPकूय नाका, कित्याक
त्यांच्या दारापर्यंत पावोंक लागलेले आहा ते. हेच बीजेपी जेन्ना काँग्रेस आसलेली तेन्ना अशेच एलिगेशन्स जाताले की जॉबांचे सेटिंग जालां, एक्सचेंज जाता, आपल्या वोटर्सांक जॉब दिता, पयशे घेवन जॉब्स वयता. दीस एलिगेशन्स वे दे वेन काँग्रेस गव्हर्नमेंट वॉज दे एंड बीजेपी वॉज इन ऑपोजिशन. आयज टायड चेंज जाला, बट ओनली सिमिलरिटी इज दॅट तेन्ना काँग्रेसीन जे मिनिस्टर्स आसलेले पळय ते आतां मिनिस्टर हांगाय आसा. सो बाय एंड लार्ज फक्त लेबल चेंज जाला बुका वयले, भितरलो सिलेबस सेम उरलेलो आहा, कित्याक शिकोवपी आनी शिकपी तेच आहा. But my thought is we shouldn't blame anyone. Because there is no point in blaming someone, because आम्ही जर त्यांचे जर न्यूज पळयले तर तेजेर क्लियर कट दिसती पडटा की ह्या लोकांनी बऱ्यो बऱ्यो गाडयो घेतल्यो, फ्लॅट्स घेतले, ते दिपाशीचे फोटो तर हांवेंच दाखयलेले, इतकी भांगरां बिंगरां घालून. सो हेंच्यांनी पयशे स्वताच चेनी करपाक घेतले काय, आनी जी बेधडक ही कोणाची जी फोनाचेर नांवां घेता हेज्या वयल्यान तर क्लियर कट कळटा की हेंकां कोणाचो भंयच ना. भंय ना इन सेन्स एक बायल मनीस आसा न्ही, कारण आमी पयला आमच्याच कायद्या वेवस्थान बायलां खातीर खुबशे कायदे केलेले आहा. आयज हांव मुद्दम हें उलयतलो, ह्या कायद्याचो गैरफायदो असली बायलां घेता. गोंयांत दूड घेवन सरकारी नोकऱ्यो दिवपाचो घोटाळो एकदमूच गाजता. ह्या घोटाळ्यांत 6 जाणांक तांणी कोश्टांनी जोडलेले लाखांनी दुडवांक नागोयले, तांची बँकां खाली केलीं आनी तांचेर भांगार लेगीत विकपाची परिस्थिती हाडली. ह्या घोटाळ्यांत आसलोल्यांक आतां मेरेन 18 जाणांक सांपडायल्यात आनी 3 FIR बरयल्यात. ह्या घोटाळ्यांत आसलोलीं ही मुखेल मनशां कोण? कितल्या जाणांक कितले पावटी सांपडायल्यात? A number of government servants, policemen, teachers, housewives, carpenters, housemaids and even drivers have been arrested. Pooja Naik, one of the main queen pins, was arrested by Poda police on 22nd October 2024. She was again arrested on 29th October for defrauding an individual of 2 lakh rupees in return for a constable's job. She was arrested a second time after she was bailed out in the first arrest after 2 days. 50 applications were found at her house addressed to the PWD, Director of Transport, River Navigation Department and Agriculture. She has also been charged in the abetment to suicide of Sridhar Satarkar, who died by suicide on 30th October 2024 after being questioned by the police. Pooja Naik has also been charged by the Porvorim police. Sagar Naik, another kingpin and Poda police constable, was also arrested in the cash for government job scam on 4th November 2024. He was rearrested after Sadanand Virnodkar of Sanvodem filed a complaint against her for taking 10 lakh rupees and not giving him the promised PWD job. Queenpin and headmistress Sunita Pavaskar of Tivram Orgao was arrested twice on 27th October on the complaint from Trupati Prabhu of Usgaon for accepting 15 lakh rupees from her and rearrested on 28th October 2024. Sagar Naik, another kingpin and Poda police constable, was also arrested in the cash for government job scam on 4th November 2024. He was rearrested after Sadanand Virnodkar of Sanvodem filed a complaint against her for taking 10 lakh rupees and not giving him the promised PWD job. Queenpin and headmistress Sunita Pavaskar of Tivram Orgao was arrested twice on 27th October on the complaint from Trupati Prabhu of Usgaon for accepting 15 lakh rupees from her and rearrested on 28th October 2024. सद्याक गोंयांत दुडू घेवन सरकारी नोकऱ्यो दितात ते विशीं बोबाड चलता. त्या विशीं गोंयच्या आम आदमी पक्षाच्या पंगडान बुधवारा दीस गोंयच्या राज्यपालाक भेट दिली आनी गोंयच्या तरणाट्यांक न्हीद दिवची म्हणून मागणी केली. सद्याक सरकारी नोकऱ्यो नेमपाची रीत तात्पुरती थांबोवची आनी कोर्टांतल्यान आनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक उद्देशीं ताची पुराय आनी उक्तेपणी चौकशी करची म्हूण मागलें. On Wednesday, Aam Aadmi Party Goa delegation submitted a letter to the Governor of Goa, demanding justice for the Goan youth, as they have been cheated on by the government through cash for job scam. They urged the current recruitment process be stalled temporarily and allow Staff Selection Commission to conduct the recruitment process with full transparency.
जे गोंयांत आसा ते सगळे ह्या स्कॅमा भितर गुंतल्या म्हणूनच सरकार भिता एक कमिशन अपॉयंट करता. आमी गव्हर्नरा कडेन लेटर करून हे सगळें दाखोवन दिलां की कशे तरेन हातूंत भितर पुलीस डिपार्टमेंटाचे मनीस अरेस्ट जाल्ले आसा, सरकाराचे क्लोज लोक इन्वॉल्व जाल्ले आसा, अरेस्ट जाल्ले आसा. आनी कित्याक लागून पुलिसांचेर आमकां विश्वास ना ह्या स्कॅमा भितर इन्व्हेस्टिगेट करपाक, कारण पुलीस हॅज बिकम स्टूज ऑफ दीस गव्हर्मेंट. पुलीस इज नो लॉंगर इंडिपेंडंट. गोवा पुलीस आज खंयच इंडिपेंडन्स उरूंक ना. आनी जर सरकार म्हणटा की हो स्कॅम इज नथींग टू डू वीथ भारतीय जनता पार्टी एंड दीस गव्हर्मेंट, जाल्यार भंय कित्याक दिसता ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करपाक. आमी परत परत सांगता की गोंयकार यूथ आसा तांच्या फ्युचरा कडेन तुमी खेळनाका. आमी दाखोवन दिला की गोंयकारचो यूथ आसा ताका जॉबात वयलो विश्वास गेला. फाटल्या दिसांनी धमकी दिल्या की जे दिता पयशे ते एक्यूज आसपाक जाय म्हणून. For all purposes, we have said that they are victims. They are victims of this system. They are victims of this government. आम्ही मागला की ज्युडिशियल कमिशन अपॉइंट करचे. ज्युडिशियल अपॉइंट केल्या उपरांत इन्क्वायरी जावची, पब्लीक हियरिंग जावची. आम्ही मागला की जो प्रोसेस आसा रिक्रुटमेंट इन्क्वायरी जायसर तो स्टॉल करचो आणि स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत अपॉइंटमेंट करचे. फूल ट्रान्सपरन्सी, रिजल्ट हे सगळे अनाउन्स करचे. पर्वरे 6 लेनचो रस्तो बांदपाचें काम चालू जाल्यार 3 म्हयने जाले. ह्या 3 म्हयन्यांनी पर्वच्या पणजे पावूंक लोकांक खुबशे आगोड अडचणींक तोंड दिवचें पडलां आनी आजुनूय त्रास जायत आसात. फ्लायओव्हराचे वावर चलतना ताका लागून रस्त्यान वचपी गाडयांची लूटकेट जाता, धुल्लाचें प्रदूशण जाता आनी रस्त्याची परिस्थिती इबाडलेली आसा. पर्वरे जो गोंदळ जाला तातूंत आयलोल्या दिसान 3 वरां ओगडावंक तयार आसात काय म्हूण हेराल्ड टीव्हीन नागरिकां कडेन विचारलें. तांच्यो जापो आयकयात. With respect to traffic in Porvorim area, हांव म्हजे एक्सपिरियन्स सांगता. म्हजें चेडूं बास्तोराक आदार केला आनी हांव धर तरी 15 दिसांनी पासून चेडवाशी वयता आसतना आय नोटीस वन थिंग. It takes more time for me to travel after the Penchim bridge till Giri than the time I take to reach from Ambeli to Penchim. Itle congestion, itle disorganized traffic, even the number of people who are manning that area is peanuts. आमच्या हिंगा मडगांवच्या गांवांनी एक जाग्यार 4-4, 5-5 पुलीस आसता ट्रॅफिक. पूण पर्वरी हे सिस्टमूच दिसना. सो दॅट कूड बी बिकॉज ऑफ द इन्फ्रास्ट्रक्चर, कूड बी बिकॉज ऑफ द मॅन पॉवर फ्रॉम द पुलीस, और कूड बी ऑल्सो बिकॉज ऑफ द इनडिसिप्लिन सेन्स, नो ट्रॅफिक सेन्स टू पीपल. बट द फायनल रिजल्ट इज देर इज delay of hours. So a mess जाता पर्वरी. सो इमॅजिन म्हाका 15 दिवसांनी एक पावटी इतले त्रास जाता. द लोकल्स ऑफ पर्वरी probably they are going through the hell. आयज तो ते सारके ते हेचेर प्लॅनिंगाच्या प्रमाणे आनी जे गायडन्स दिल्ल्या प्रमाणे तर गेल्ले आयज हें ट्रॅफिक जावंक जावचें नासलें. ताका लागून आमी हो रिजनल प्लॅन, फ्युचर प्लॅनिंग कित्याक मागता ह्या कारणाक लागून. हेच्याय फुडें आतां पर्वरी जालां तें दुसऱ्याय गांवांनी जातलें. तर का लागून ह्यो TCP, PDA, विलेज पंचायत जे पळय परमिशनां दितात आनी ती परमिशनां सारकी आहा वो ना पळय ती हे पळय नासतना तुमी पळय ऑक्युपन्सी दितात हो पळय हो कारण वखचें पडटा आमकां मागीर जनरल पब्लिकाक. तर आयज डेव्हलपमेंट जाय न्हू, नाका न्हू, डेव्हलपमेंट आमकां जाय. हें आतां न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता, हो ब्रिज आमचे फ्लायओव्हर करून वयता, इज अ नीड ऑफ आवर. पूण एट द सेम टायम थिंगा आनीक स्पेस ना खंयच्यांनी डायवर्ट करपाक. जें डायवर्ट केलां पळय त्या रस्त्याचेर आमचो पब्लिकूय एडेर कोन्ना, वचना. कित्याक? लाँग हें जाता म्हणून. एकाच हितून इतलो वेस्ट जाता आमचो फ्युलाचो, एनर्जीचो इतलो वेस्ट जाता, इवन पोल्युशन. तर तें पळय नासतना आमचो लोक त्याच रस्त्याच्यान येवपाक जाय. एरेंजमेंट तर केल्ल्या कडेन आहा बरो, पूण तेजेर सुट्यान डायवर्शन जायना.
कार्तिक म्हयन्याच्या 10व्या दिसा नार्वेच्या श्री सप्ता कोटेश्वर आनी श्री कालभैरवाच्या देव दैतांच्यो पालख्यो नार्वेतान नारायणराव सुर्याराव सरदेसायच्या फोंडाशी वेल्यो. ही भोक्तीची परंपरा फाटीं 475 वर्सां चलत आयल्या. 1547 वर्सा सरदेसायान श्री सप्ता कोटेश्वराचें पवित्र शिवलिंग पुर्तुगेजाच्या हातांतल्यान वाटावलेलें देखून दर वर्सा ताच्या उगडासाक ही रीत पाळटात. The palkis of deities Sri Saptakoteshwar and Sri Kalbhairava from Narve visited the grave of Narayanarao Suryarao Sardesai on the 10th day of the Kartika month. This tradition dates back 475 years, wherein Sardesai is honored for rescuing the sacred shivling of Sri Saptakoteshwar from Portuguese hands in 1547. आज कार्तिक शुद्ध दशमी म्हणजे हिंदू कॅलेंडर मंथाचो फूल मून आशिल्लो 10वो दीस. आज 2 पालख्यो सप्तकोटेश्वराच्या देवळांसून आनी काळभैरवाच्या देवळांसून आमचो जो मनीस ज्या एक सरदेसाय जो नारायणराव सुर्यराव म्हणटात ताणें जे पळय आज स्थापन केल्लें, आज 475 वर्सां जाता ताका, आयच्या दिसा केल्लें ताणें, ताका लागून ताज्या समाधीचेर ताका मान दिवपा खातीर आपणाक वाचयलो. हो मान दिवपा खातीर आज सप्तकोटेश्वर आनी कालभैरव दोगूय येतात आनी ताका मान दितात. ताच्या समाधी कडेन रावता आनी परते येता. तांणी 1547 थंयसून लिंग हाडून लाटंबारशे दवरलेले. लाटंबारशेसून 1549 ते हांगा हाडून स्थापन केल्ले एका गुहेन. आज जेन्ना पळय आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटांनी क्लीन केलां तातूंत तुमकां ती पयलींची गुहा बी दिश्टी पडटा. कार्तिक एकादशी निमितान वाळपयचे भावार्थी वाळपयतान चलून वचून सांकळे विठ्ठल रुक्माई मंदिराक भेट दिली. ती सुमार 15 किलोमिटरांची वाट चलून गेली. भुरग्यांनी तशेंच जाणट्यांनी ते मिरवणुकींत भाग घेतलो. On Kartik Ekadashi, devotees from Valpoi embarked on a 15-kilometer pilgrimage on foot to the 6th Thal Rukumai Mandir in Sankhli. The procession saw participants of all ages, from children to the elderly, demonstrating their devotion on this auspicious day. बायलांचो सहभाग करूंक शकता कितको खरा तो. तशीच आमी आषाढी एकादशी उक्तीच्यान पंढरपूर चलून वयता. अशें न्ही की फक्त अशिक्षीत आर्थिक चलता, तर शिक्षीत लोकांक सुद्दां हेतून आसा. इवन हांव सुद्दां एज्युकेटेड आहा, ते सुद्दां ते विठ्ठल नामाचे धुंदीत म्हणटा ते गजरात म्हणटा ते इतके रमोन गेले की हांव सुद्दां माझ्या जॉबान लीव घेवन हांव चलून गेल्लें आसा आषाढी एकादशी. आमची गेली 4 वर्सां जाली. 4 वर्सांचो काळ जाय तेन्ना आमी कार्तिके वारीन आमी श्रीराम मंदिर उरते ते विठ्ठल रुक्माई मंदिर कारापूर सगळे हांगा वयता. आनी आषाढी एकादशी आसा ती आमची श्रीराम मंदिर उरते ते विठ्ठल रुक्माई मंदिर पंढरपूर हांगा वयता. आनी तुमी बघूंक शकता की विठ्ठलाच्या नांवाचो जय घोश करीत अशेंच आमचे वारकरी वर्सांक वर्स म्हणजे वर्साक 2 फावटी आमी आषाढी आहा ती आमचे पंढरपूर करता आनी कार्तिकी आसा ती माऊली आमी हांगा सांकळे कारापूर हांगा करता. आनी इतली मजा येता की तुका कितें सांगचें. आनी तुमी सुद्दां सगळे जाण अशें सहभागी जावपाचे हे वारीन. नावेली विलेजर्स युनियन घडोवन हाडलेल्या ऑल गोवा नावेली विलेजर्स युनियन ट्रॉफी आजच्या खेळांत युनायटेड क्लब वेर्नान नावेली विलेजर्स युनियनाचेर 1 नील गोल जैत जोडून सेमी फायनलींत प्रवेश केलो. हो खेळ मंगळारा दीस रोजरी इगोर्जेच्या मैदानार जालो. In the thrilling quarter-finals of All Goa Navelim Villagers Union Trophy, Navelim Villagers Union missed the target in the 5th minute of play when no Luis shot hit the post and went out of play. In the 24th minute, Elrich Fernandez of United Clamberna scored the all-important goal with a solo effort by beating Navelim Villagers Union goalkeeper Mehboob Hussain to net in. At lemon break, United Clamberna were leading 1-0. As the match progressed in the last quarter, Navelim Villagers Union made 2 substitutions, Terence Miranda and Lyndon Cardozo, but couldn't find the much-needed equalizer till the final whistle. United Club Berna now will meet United Club Benolim in the semi-final. Mario Gomes, theatrist, presented the man of the match to Elrich Fernandez of United Club Berna. Inacio for Herald TV.
आयचें खबरांपत्र इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरांपत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.